शकता म्हणून आहे देवाजीच्या मना तिथे कोणाचेच चालेना. ही जी भूमी आसा ही पवित्र भूमी, कटमगाळकाराची भूमी फर्मागुडी. त्याचो आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजांचो किल्लो आमचो हांगा आसा. आणि ही भूमी जी आसा पवित्र भूमी ती सरस्वतीच्या हाणें सबंद भारतभर प्रसिद्ध आसा. हातूंत NIT आयली, IIT आयली आणि त्याच प्रमाणे गोवा इंजिनियरींग कॉलेज भाऊसाहेब बांदोडकरान 1972 हांगा हाडलें आणि त्या खातीर भाऊसाहेब बांदोडकर टेक्निकल कॉलेज म्हणून हांगा नांव पडलें. ह्या शिवाय आमचे पोंडा एज्युकेशन सोसायटीची आर्ट्स, कॉमर्स, सायन्स कॉलेज ह्या वाठारांत आसा. त्यानंतर फार्मसी कॉलेज आसा, हायर सेकंडरी आसा PS कॉलेजची. आमचे प्रसिद्ध देवस्थान गणपती देवस्थान ह्या वाठारांत आसा. छत्रपती शिवाजी महाराजाचो किल्लो आसा आणि ताचेर वयर म्हणून MAd कॉलेज, BAd कॉलेज, आर्ट्स कॉलेज, कॉमर्स कॉलेज ही गोवा विद्याप्रसारक मंडळाची आसा. हे सोडून हायर सेकंडरी गोवा विद्याप्रसारक मंडळाचे आशिल्ल्या कारणान हे एक मोठे एज्युकेशन हब बांदोडे गांवचें आसा. आणि त्या खातीर कुमुलदादीचें योगदान, बांदोडा कुमुलदादीचें योगदान मोठें आसा. कारण त्या वेळार कुमुलदादीन ह्यो जागो दिल्यो म्हणून हें सगळें जालें. तिसरी गोश्ट IIT जो डिप्लोमा ITI कोर्स आसा तेही हांगा आसा. म्हणजे बरे क्राफ्ट्स जे तयार जातले जाल्यार तेही हांगा तयार जाता. आणि हे सगळें पळयले नंतर हांवें पयलींच म्हटलां आहे देवाजीच्या मना तिथे कोणाचें चालेना. हांवें तेन्ना सुतोवाच केलो IIT हांगा जावचें. अजून ती जाली ना, अजून ताका टेक्निकल हें मेळूं ना. तांची टीम येवन हांगा पळयतली. 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन गव्हर्मेंटान दिवपा पर्यंत हांगा जमीन आसा. नक्कीच IIT हांगा येवची हो म्हाका दिसता बांदोडकारांचोच न्हय तर कटमगाळाचो सुद्दां प्रयत्न आसतलो, गणरायाचो प्रयत्न आसतलो. कारण हें भुशण आसा. फोंडा तालुक्यांत हेय IIT हांगा जावची हाचे खातीर प्रत्येकान देवा कडेन मागचें आनी ताका सपोर्टूय करचो. कारण हे एज्युकेशन हबान कितल्योश्योच गोश्टी बऱ्यो घडटल्यो. बरे इंजिनियर आमच्या बांदोडे गांवांतूच कितलेशेच जाले. म्हज्याच घरांत जवळ जवळ 7 इंजिनियर गोवा इंजिनियरींग कॉलेजींतल्यान पास जाले. आणि हे सगळें पळयले नंतर म्हाका दिसता की योग्य वेळार योग्य निर्णय जावन IIT हांगा येतली. शेवट हें सगळें डिसिजन सेंट्रल गव्हर्मेंटान घेवपाचें आसा. मुख्यमंत्र्यान ताका हातभार लावपाचो आसा. आमी मुख्यमंत्र्याक हातभार लावपाचो आसा आनी सगळ्यांनी एकठांय येवन हें हांगा करपाचें आसा. देव बरें करूं.